फ्रेंड्स येतो आता आमी घेनेली नुस्त्या पोळां भरपूर नुस्त्या मिक्स नुस्त्या पोळां सगळें आनी ते पोळे बांगडे मोटेले. आतां हांव कितें करता तूं हे बांगड न्हू थंय मोटे आहाय सारके हांव तोंडां भाजयतां. भायल्यान वता आनी ते हांव साफ कोता आनी तोंडां भाजून घेता आनी तुमकांय बी दाखयता कितको भाजताय ते तोंडां. थंय कितले व्हडले बांगडे ते सारके फ्रेश आहाय सारके आनी सारके बरे आहाय. फ्रेंड्स तोंडां भाजता जाल्यार बांगडे अशें करून साफ करपा पडटाय. हें अशें करून दवरपाचें आनी हें तेंचें पोटांतलें अशें करून काडपाचें आनी बोडूक तेशें दवरपाचें तेंचें हें काडपाचें पोटांत चोय कितें फ्रेश आहाय ते बांगडे आनी न्हू हें सगळें पोटांत क्लीन करपाचें आनी बांगडे अशें दवरपाचें आनी काश्यान घालपाचें आनी तेका मीठ लावपाचें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां कितको भाजताय तें. हेचे मुगेले जाले बांगडे साफ करून हांव तेका घालता थोडें मोटेलें मीठ आनी हांव सोमतें व्हरता तेंकां आतां भाजपा भायल्यान मिक्स करपाचें मीठ लायन आनी हांव तुमकां दाखयतां तोंडां भाजपाचें भायल्यान वचोन. हांव आनी भियेंत रावयताय केळीचें पान कातरून फाटल्यान आनी बरो काळोख जालो आहा. आमी लायट पेटयल्या आतां आमी वयताय थिंगां चल गो भियेंत पांयांको सारकें चोय आं पांयांको सांबाळ गो. हे उठ गो तुमी येयना खंय हांव काडटा आनी एक घे आनी हें कातर हें तें कातर ओके जालें तें पान हाडली काडून सो केळी पान काडल्याची मातशें हांव उदका पाचार करतलें कित्याक तेंचेर धूड आहलोलो चड तेका लागून हांव ही मातशें धुवन घेता. थंय आमी तोंड हाडलोलें सो तें तोंड हांव हिंग घातां तेजेर घातां आनी मागीर घातां बरें करपा जाय बेड म्हणटाय ती बाकी बेड कोनाय तशें करपा जाय तें बरें आनी मागीर घालपा जाय केळी पानां केळी पान दवरपाचीं अशें करून केळी पान घायल म्हणटकच हे तुमगे दवरे बांगडे अशें करून सारके बरे भाशेन मांडय आनी सारके बेडीचे कितको न्हिदताय ते भाशेन बरे भाशेन तेंका न्हिदाय आनी तेंच वयल्यान घालें मागीर भरपूर आनी तोंड आनी भरपूर तोंड घालें आनी तें धांकें तेंची हाताक तेंका धांकें आनी मागीर घालें तुमी अशें करून उजो मोद घायलें अशें करून तेका सायडीसून वचून लागून वयता. नावलं मग किती बात आहे बांगडे जाले एक सायडीन एक कित्याक उज मातशें हें जाला मातशें डावन पडलें सर ओके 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 जालें आतां जालो तेंगे टायम जालो पोचपाचो आतां हांव तेंका टर्न करता टर्न करपाक एक सायडीन जालें एक सायडीन अशें कोताय अशें करून टर्न करपा तें एक सायडीन आतां एक सायड घेवपा तेंची ती सायड जाली आतां हो टर्न करपाचो जिते आहा न्हू सायड आतां हांवें सगळें टर्न केलें आतां तेचेर न्हू पोतून उज घातली हें पोतून घालपाचें तोंड हाकें धांपपाचें पोतून घाल आनी आतां हांव आनी उज घातलें टर्न केलें म्हणटकीर हांकां पोतून उज घालपाचो
ओके आणि तोंड घालपाचें आणि तोंड घालपाचें घाले सारकें परतून काय करपाचें आणि परतून उचलापाचो आणि परतून उजलापाचो आणि झगड काडपाचें ह्या टायमाचेर लियंटर आमगे उज घाता तेका उमेदीन उज घालपाची घालून हें लासपाचें तोंड लासपाचो लावपाचें मागीर दाखयताय तुमकां जाल म्हणटकच कशें दाखय न्ही सारकें तोंड लासपाल म्हणटकच आयको हांव तेजे येयल्यार तोंड उलयता एशें करून परतून लासपाचें वाव एशें करून क्रिसमसा बसपा आमी पाटी न्हू बरें बायलो सो उज पालोला आतां आमी चॅक कोताय बांगडे आमगेले खूंय पावल्याय ते बांगडे जाले रेडी काडटा तांकां गोबोर लागलो हा गरम आहाय मुगो तें गरम आहाय असो हातीन काडटा उज पालोलो तो प्लकर घ्या न्हू प्लकर बाजावला न्हू आतां तुमकां दाखयता भितर चला आतां आमी या भितर जालें सो फ्रेंड्स चंय तोंडांतले बांगडे जाले रेडी आतां तुमकां ते दाखयता कशें केरी पानाचेर घालून बरें मांडून दाखयता सारकें लायनीन चंय गोवन स्टायल रेडी जाले बांगडे तोंडाक बाजून खावपाचे तुमगे कोणागे अशें करून लायक घारां प्लेस बी आहा न्हू आतां सगळीं फ्लॅट येयली न्हू सो घारां कोणागे प्लेस आहा सो ट्राय करुया न्ही थंय बरो लागताय आनी तूं बरो लागताय न्हू सारकें चोडो बरो लागताय खावपा एक तुमकां आमगे चॅनल लायक जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें गुड नायट एंड थँक्स फॉर वॉचिंग